ह्या बिला खातीर हांव सगळ्यात पयली गोंय सरकारच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आनी अमित भाई शाह होम मिनिस्टर हांचे हांव खूब खूब धन्यवाद दिता। कारण हांव कंटिन्युअसली मुख्यमंत्री जाल्या पासून 2 फावटी हे रेझोल्युशन गोंयच्या विधानसभेत पास जालें। म्हज्या बरोबर आमचे दोनूय खासदार आनी डेलिगेशन कंटिन्युअसली हो विशय अमित भाई शाह आनी प्रधानमंत्री हांच्या बरोबर फॉलोअप करताले। कारण आमी पळयता की एसटीक जर खरो न्याय दिवपाचें जर काम आसत जाल्यार ते भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारानूच केलां। आमचे आदले प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी हांच्या कार्यकाळात ताका एसटी स्टेटस मेळ्ळो आनी आमचे आदले मुख्यमंत्री मनोहर भाई कार्यकाळात तांकां ट्रायबल मिनिस्ट्री मेळून तांच्यो ज्यो सगळ्यो स्किमी दिवपाचें काम हे मनोहर भाईच्या कार्यकाळात जालें। 2019तल्यान तांकां ट्रायबलाक सगळ्यो स्किमीच्या सयत फॉरेस्ट रायट एक्ट दिवपाचें काम हे म्हज्या कार्यकाळात जालें। हे म्हज्या खातीर गर्वाची गजाल आसा। गेली 6 वर्सां कंटिन्युअसली विशय हो लावन दवरिल्लो। फाटल्या 2 फावटी लोकसभेत हे बील आयलें बट काँग्रेसीन ताका विरोध करपाचें काम केलें, काँग्रेसीन पास जावंक ना। बट आज लोकसभेत पास केलें आनी आतां हाज्या फुडें राज्यसभेत पास जाल्या उपरांत तो कायदो जावन आमच्या एसटी लोकां खातीर जे रिजर्वेशन सीट पॉलिटिकल रिजर्वेशन जी लास्ट डिमांड उरलेली ती पास जातली। आनी म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान जर पळयत जाल्यार एसटीच्यो 100% मागण्यो ह्यो फक्त आनी फक्त भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारानूच ह्यो पास केल्ल्यो आसा। ते हांव एसटी सगळ्या म्हज्या ट्रायबल भाव आनी भयणींचें अभिनंदन करता आनी खऱ्या अर्थान आज तुज्यो 100% मागण्यो पुराय जाल्याच्या बद्दल हांव आमचे केंद्रीय नेतृत्व हांकांय बी हांव खूब खूब धन्यवाद दिता। आनी परत एकदां हांव म्हाका म्हणटा आसतना खूब बरें दिसतलें की हय DNA जो आसा भारतीय जनता पार्टीचो हो एसटी DNA आसा, ट्रायबल DNA हे म्हणटा आसतना म्हाका गर्व जाता। आमी खंयसरूच कोणाचेरूच केन्नाय अन्याय करूंक ना हे म्हाका सांगता आसतना म्हाका खोस भोगता। कारण 100% ताका न्याय दिवपाचो जर काम केला आसत जाल्यार तो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारानूच केला हे सांगता आसतना म्हाका परत एकदा गर्व फील जाता। थँक्यू। दॅट डिपेंड्स अपॉन द राज्यसभेन केन्ना पास जातले बील जातले आनी फुडलो प्रोसेस कसो जातो तेजेर इट डिपेंड्स अपॉन द इलेक्शन कमिशन।